सरपंच आयज लोक येयलो भायर आनी तेणी ते MRF लागून ते ओपोज केला आनी तेच्या बाबतींत आतां तुमी डिसिजन कितें केलां पंचायतीन? आमी आतां डिसिजन गांव कितें म्हणटा पळय गांवा वटेन गांवांक नाका मातशें आमी हांव सदांच हांव पयलीं बसला खुबशे हे चिंतून की गांवचें बरें करपाक लागता गांवचें वायट करपाक न्हू कितें जाता तितलें गांवांक कितें बरें पळय तें करतलें आतां तांकां नाका शेड MRF शेड म्हणटकूच क्लोज चॅप्टर क्लोज तुमी आतां ते हे शेड बांदपाची बंद करता सद्या पूण तुमचो तो सेग्रिगेशन आतां चालू आसतलो? हय सेग्रिगेशन चालू आसतलो म्हणजे ते कितें म्हणटा सेग्रिगेशन आतां ऑलरेडी खंयच्या जाग्यान चालू आसा पळय ते चालू दवर थिंगा चालू आतां तुमकां एक आनीक एक प्रॉब्लेम जाला पळय तो आयडेंटिफिकेशन ऑफ न्यू प्लेस सो ताका तुमी कितें स्पेशल मिटींग घेवपाचें आहा? ग्रामसभा घेतली आनी एक तुमची गार्बेज मॅनेजमेंट कमिटीन पंचायतीन VDC no not VDC garbage management committee asता so that committee is not there with the panchayat so they are supposed to be identifying that garbage committee म्हणजे तशी आमची गार्बेज कमिटी काडूना सो एक्चुअली जेन्ना पळय तुमी मिटींग घेतले आतां स्पेशल मिटींग सो दॅट टायम एटलिस्ट ती गार्बेज मॅनेजमेंट कमिटी काडटली सो दॅट दे कॅन आयडेंटिफाय आनी हांवें पयलीं सुरवातीक म्हाका खूब त्रास जाले प्लेस सोदपाक हांवें गांवकारांक ग्रामसभेक प्रत्येक ग्रामसभेक सांगलें म्हाका प्लेस दिया म्हणून कोण म्हणालो ना खूब जाणां कडेन मागलें कोणेंच हें करूंक ना शेवट मागीर आमची एड्युकेशन डिपार्टमेंटान आमकां जी प्लेस दिल्ली थंयसरूच म्हणलें आमी ती शेड बांदून चड न्हू ल्हान 100 मिटरान आमी म्हटलें ती शिफ्ट करुया बांदुया आनी गोवोरमेंट हेल्प करता न्हू आमकां जाय तो आमी 1 रुपया दिनासतना आमकां शेड मेळटलें आनी मशीन मेळटलें हें फंड आहा पळय तो सगळो फूल गव्हर्मेंटाचो सगळो गव्हर्मेंट हेल्प करपाचो शेड बांदून दितले आसले व्हेहिकल दितले आसले आनी मशिनरी फक्त सेग्रिगेशन ड्राय वेस्ट इतलेंच म्हणजे जे पळय आतां आसा पळय तेंच चालू जातलें आसलें बेटर वे आतां आनी हेज्या पेक्षा आतां बरें जातलें आसलें वयलें शेड बांदलेली जाल्यार म्हणजे आतां तरी मातसो तरी कितें ड्राय हेजो वास येता आसतलो शेड बांदल्यार सामकें पॅक म्हणजे फूल एनक्लोज आसतलें पूण तेंचो एक हें आहा इश्यू आहा की ताका अप्रोच रोड ना म्हणून तो अप्रोच रोडाक लागून म्हणटा ते जेन्ना हाडटा पळय तेन्ना तांकां त्रास जावंक शकता तशें कितें म्हणटा ते सो तेजें कितें हें केलेलें तुमी ट्रान्सपोर्टेशन जेन्ना तुमी हाडटले आसले पळय तेन्ना आतां म्हणून आमी हाडटात न्हू कार आमची रिक्षा ती भितर येतात आनी आमचें कशें चालू आहा तशेंच चालू उरतलें आसलें आतां हांवें सगळें क्लीन पयलीं सामकी कंटाळो जालो जवळ जवळ 20 वर्सांची ट्यूबलायटी ते शाळेन आसलेल्यो शाळेन आसलेल्यो 20 वर्सांच्यो त्यो सगळ्यो हांवें काडून घेतल्या आनी लायटी घरांच्यो एका भुरग्याक हाती सुद्दां लागली ती ट्यूबलायट आनी तें सगळें क्लीन केलां इतलें घाण आसलेली भितर ती सगळें काडून ती सायड हांवें क्लीन करून घेतल्या पयलींच्या पेक्षा आतां जायते थंयसर क्लीन जाल्लें आसा 20 वर्सांक कोणें हात लावनासलो थंयसर ते हांवें हात लावन घेतला कोणें 20 वर्सान अशें करून सुद्दां पळोवंक ना बाबा थंय कसली घाण आसा आनी कितें आसा तें आतां सेग्रिगेशन पळय जो मनीस करता थंयसर असले सोराप आसा भितर तो आपल्याक तेका जिवाक भंयना तेच्या म्हणून हांव फुडें सरून आमी आमचो स्टाफ जो आसा म्हाज्या बरोबर तो फुडें सरून आमी इतले राटी गेल्ल्यो MRF शेडी बांदचे म्हणून हरशीं तर कोणाक त्रास नासले पूण आतां गांवांक नाका ओके स्टॉप करता. थँक्यू.